आमी आज सद्या हांगा खांडेपारा कुट्टी प्लांट आसा PWD ओल्ड क्वॉर्टर्स हेजे आमी तुमकां फाटल्यान दिसता पळय न्ही हे गव्हर्मेंट PWDचे ओल्ड क्वॉर्टर्स आसा जे फाटले 30-40 वर्सां हालीं बंद आसा आनी सगळे कोसळपाचे परिस्थितीचेर आसा। आतां नवीन क्वॉर्टर जाल्ल्या कारणान हांगा मातशें दुर्लक्ष जाल्लें आसा। आतां तुमी पळयता आसतले जायते रानटी दुकर इंजर्ड मेळटा जावं बिबटे इंजर्ड मेळटा। तांकां इंजर्ड एनिमल्स वायल्ड एनिमल्स आसा पळय न्ही तांकां जर खंय दवरतलो जाल्यार रेस्क्यू सेंटर फोंड्यान ना, ऑलमोस्ट गोंयान ना म्हटल्यार कोता येता। जर इंजर्ड एनिमल्स जर हांगा व्हेली खंय बोंडला व्हेली जाल्यार बोंडला तें ऑब्जेक्शन येता कित्याक तेंचे जे एनिमल्स आसा पळय न्ही लोकल्स तांकां फाल्यां हेंची जी वायरस कितें आसा वायल्ड एनिमल्साची ती तांकां चोडोंक शकता, ताका लागून ते थंय तांकां घेना। ताका लागून म्हाजी अशी मागणी आशिल्ली आतां हे फाटल्यानचे गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसा पळय न्ही 7-8 गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसा आनी एक बरी 200 स्क्वेअर मिटर शेड आसा, फक्त ताका पत्रे घालपाचे। ऑलमोस्ट एनवायरमेंटलिस्ट एनिमल लवर जे कोण आसा तेंच्यांनी लेटरां केल्लीं आसा की फोंड्याक आमकां रेस्क्यू सेंटर दिवचें, फक्त जागो दिवचो, तेजे जे केअरटेकींग आसतलें एनिमल्साचें ते सगळें आमी आमच्या हेजेर घेतले। तशेंच आमचो एनवायरमेंटलिस्ट बाब चरण देसाय आसा तेणें ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा सरकाराक की आमकां फक्त सरकारी जागो दिवचो, आमी रेस्क्यू सेंटर आपूण पळयता, एनिमल्सांक पळोवपाची देखरेख करपाची आपूण पळयता। पण खंय तरी सरकाराची विल पावर जाय, ताका लागून इतलें म्हाका एक शिटकावणी जाली की हांगा एक गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसा ते फाटले 40 वर्सांनी बंद आसा आनी हे फूल कंपाउंडेड प्रॉपर्टी आसा, अशें न्ही की ताका फेन्सिंग करचें पडटलें। कंपाउंड बी सगळो काडलेलो आसा आनी हांगा रेजिडेन्शियल एरिया कोणाचीच ना, ऑलमोस्ट हाका फॉरेस्ट एटेच आसा। ताका लागून हे जर रेस्क्यू सेंटर जर केलें न्ही जाल्यार एक मोठो आदार जातलो। ताका लागून म्हाजी मागणी आसा आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे तशेंच आमचे CMA कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की हो जो जागो आसा जर PWD जर कांय कामाचो ना जाल्यार हांगा एक रेस्क्यू सेंटर ओपन करचें, जाका लागून वायल्ड एनिमल्स इंजर्ड जे आहा पळय न्ही ती हांगा शिफ्ट करून तांकां खंय तरी रिहेबिलिटेशन जातलें। ताका लागून ही मागणी मान्य करची, आमचे कडल्यान जो कितें हेल्प आसतलो तो आमी करतले।